आता 31 आम्ही नो कॉन्फिडन्स मोशन दिलें 30 तारखेर आणि आज बरोबर 15 दीस जाले 13 तारीख 15 दिसां भितर हांव सगळ्यान पयलीं गव्हर्मेंट थँक्यू म्हणटा आमचे ऑनरेबल CM तशेंच स्पेशली आमचे पंचायत मिनिस्टर हांव थँक्यू म्हणटा की 15 दिसां भितर तेणी नोटीस काडले आणि आमचे आज नो कॉन्फिडन्स मोशन पास जालें आमी 6 जाणांनी दिल्लें आणि आता आमकां एक मेंबर आनी एड जालो आमी 7 जाणांनी आता ते पास केला आयच्या दिसा आणि बाकीचे सगळे एबसेंट आशिल्ले हांव परत एकदां थँक्यू म्हणटा आनीक आता कितें जालां आमचे कडेन आता पंचायतीन सांकवाळच्या सरपंच ना आनी डेप्युटी सरपंच ना आयच्यान तेणी ऑलरेडी रिजायन दिल्ले पण आज तांकां वोट आवट जाले ना जाल्यार आतां रोखडो आमचो मनसून येता पावस तेंकता पावस केन्ना पडत सांगूंक जायना आनी वाड्यार सगळे प्रत्येकाच्या वाड्यार गांवभर कामां मनसून प्री मनसून कामां उरलेली आसा सो हांव परत रिक्वेस्ट करता आनी मागता गव्हर्मेंटा कडेन खास करून पंचायत मिनिस्टरा कडेन जशें तुवें आतां हेजी नो कॉन्फिडन्स मोशनाची ऑर्डर काडलेली तशी आतां इलेक्शनाची ऑर्डर बेगीन 15 दिसांचे पयलीं काड जेणे करून आमकां फुडें काम करपाक मेळटलें आतां कामां कसली आसा मेन म्हणल्यार आमची कचऱ्याची कचरो आतां उचलपाचो सद्याक ऑलमोस्ट हॉल्ट जाल्लो आसा कॉन्ट्रॅक्टर अशें आमी आयकलां की सोडून गेला आणि कोणाक तरी टेम्पररी दिल्ले आसा आणि सगळे गटर जे पळय आसा ते तुंबून सारके भरलेले आसा प्लास्टिकान कित्याक जो पळय पयलीं मॅस जाल्ले ते मॅस अजुनूय तशें आसा आमी कोट्याचे कोटी पयशे पंचायतीच्या गव्हर्मेंटाचे पयशे मोडले कचरो काडपाक पूण खंयच आमची सुदारणा जावना सो आमी प्रयत्न करतले की हे पळय कितें मॅस जाले ते सारके करपा खातीर कित्याक आतां पावस येतलो ती गटर भरतली आनी जुवारी नगर खास करून ते उदक भरपाक शकता सो जो पर्यंत सरपंच येयना सिटाचेर आनी डेप्युटी सरपंच येयना ही कामां तशी हॉल्ट जातली आतां दुसरें जें पळय काम आसा ते जे पळय तेणी मॅस केले आतां 8 म्हयने जाले आयज सप्टेंबर टू एप्रील आमी आसा आतां 4च मिटींग जाल्या आतां मिटींग जायना म्हणटकीर कितें जाता हांगा कामां लोकांची उरता लोक येवन येदे येदे व्हडले दाळ हांगा पडलेले आसा सगळे डॉक्युमेंट्स आनी तेंचे NOCs आनी वेगळे वेगळे तराचे हांगा भरलेले आसा सो सरपंच नाशिल्ले कारणान एक सादें इनकम सर्टिफिकेट सुद्दां लोकांक हांगा सायन जावचें ना सो लोक हांगा बेजार जाल्ले आसा ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता सरकाराक की बेगिनाचे बेगीन ही नोटीस काडची आनीक इलेक्शन सरपंचाचें आनी डेप्युटी सरपंच सांकवाळ पंचायती खातीर करचें आयज आमची मिटींग आसलेली आयज आमचे नो कॉन्फिडन्स मोशन प्रूव जाल्लेलें आसा सो हांव आमचे पंचायत मिनिस्टरा कडेन मागता की आमकां बेगीनचे बेगीन फुडली डेट दिवची कित्याक तर आतां आमचे सरपंचूय ना डेप्युटी सरपंचूय ना तर आमची बेगीन न्यू पंचायत फॉर्म जावपाक लागून आमकां बेगीन डेट दिवची अशें म्हण हांव पंचायत मिनिस्टरा कडेन मागता कित्याक आमची लोकांची कामांय बीन आमची आडून उरता एकदां न्यू पंचायत फॉर्म जाली काय आमची लोकांची कामांय कितें आसा ती बेगीन जातली सो हांव मागता बेगीन डेट दिवची म्हणून सर माझे नाव पीटर डिसूजा आणि माझी बायको हा नजीर शाबल सो आयज आमकां खूब खोशी भोगता कित्याक आफ्टर लॉंग फायट आमगे जे सांकवाल पंचायती कडेन जेन्ना हांव सदां म्हणटालो आमच्या व्हिडिओचेर बसून म्हणटालो की आमचे सांकवालचे इनफेमस सांकवाल पंचायत कित्याक जायते वर्सान जालें 3 वर्सां जालीं सद्याक की आमचे सांकवाल पंचायतीन जे कामां चलता ती मातशें सारकी जायना जाली सो आमी तेजे अगेन विरोध करता भरपूर केला विरोध आमी डायरेक्टर पंचायती बसून भरपूर केसीस घायलो आहाय पूण आतां टायम येयलो चेंज जावपाक चेंज इज ऑलवेज गूड म्हणटाय आमी आनी हांव मागता की आमची न्यू पॅनल जी येयला ती विथ द हँड्स ऑफ पावलिना आझावेदो आनी तुळशीदास नायक आमचे मुखार जे थोडे म्हयने उरलाय ते वरास उरलो आहा ते आमची पंचायत मातशी गूड करतली म्हणून कितें नाच जालो ते जाग्यार घालपाचें म्हणून आनी हांव मागता आमचे डायरेक्टर पंचायतीक प्लस हांव मागता BDO प्लस हांव ऑल्सो मागता आमचे मिनिस्टर ऑफ पंचायत नवीन कुडीनो ते ताबडतोब बेगीन बेगीन डेट दियाय तांकां सो आमचे ते फंक्शनींग सॉल्व डिले जावपाक नाका म्हणून आनी जी पॅनल येवपा आहा हांव जाणा खुशी हांव भोगता की ही पॅनल जी येयला ती बरी काम करतली म्हणून कितें आहा ते जाग्यार घालून इलिगली सगळें स्टॉप करता म्हणून जावपाक हांगा कितें जातालें आमकां ग्रामसेवक स्पेशली हांगा ग्रामसेवक धाडटाले हांव परत एकदां थँक्यू म्हणटा खास करून पंचायत मिनिस्टराक की हांगा फर्स्ट टायम आमी झगडोन आज आमकां आज 13 तारखेर न्यू सेक्रेटरी येयला ती ऑर्डर एक्चुअली 9 तारखेर जाल्ली आनी आयज इलेक्शनूय मातशें डिले आमचे हे पळय नो कॉन्फिडन्स तें डिले जालें तें सांगपाक हांव विसरलों डिले कित्याक जालें जो पळय न्यू सेक्रेटरी येयला
ओल्ड जो पळय ग्रामसेवक आशिल्लो हिळवे तेणें एका आज हँडओव्हर करपाक आशिल्लें तें 10 तारखेर करपाक आशिल्लें पण तें कित्या खातीर उरलें खबर ना तें आज जावपाक जाय आशिल्लें आजूय तो येवना डिले जालें म्हणून आमी रिक्वेस्ट केलें BDOक की बाबा ताका ऑर्डर दी आज इलेक्शन घेवपाक म्हणून तें जवळ जवळ 1 वर डिले जालें इलेक्शन आनी जे पळय हेणें मॅच चलयल्लें मिटिंगच घेवप ना लोकांचे इश्यूज सॉल्व करप ना आनी जे पळय व्हडले व्हडले कितें बिल्डराची कितें फायली येता जाल्यारूच हांगा मिटींग जाताली इवन मिटींग जावन मिटिंगेक डिस्कस कांय जायनाशिल्लें ते एनी आदाराक घुसपयताले आनी ते पास म्हणटाले म्हणून जे पळय आमचे बाकीचे मेंबर आसा 5 जाण ते ग्रुपांतले 9 जाणांतले 5 जाण पळय हेवटेन येयल्ले ते कारणाक लागून येयल्ले की कसलेच डिस्कशन डेव्हलपमेंटाचे जावं कोणाचे NOC दिवपाचे कन्स्ट्रक्शन लायसन ऑक्युपन्सी कांयच डिस्कस जायनाशिल्लें तांकां ते वचून इन्स्पेक्शन करताले आनी ते पास जाताले सो ती हैराण जावन हेंचेर तेणी हैराण जावन ते नो कॉन्फिडन्स दिल्ले मोशनाक आमकां मिटींगेक नोटीस आसलो की सगळ्या मेंबरांनी अटेंड जावचें पण आनी अकॉर्डिंगली आमकां सगळे मेंबर जेन्ना आमी 5 जाण 6 जाण जेणी घातिल्ली ती येयली आनी एज अ ऑपोजिशन हांवूय बी प्रेजेंट आसलो मिटिंगे अटेंड जावपाक बट गो टू सी 4 मेंबर ते येवना जे रुलिंगान आसले ते आनी तेका लागून ते इलेक्शन घेवपाक पडलें आनी ते युनॅनिमसली पास जाले जितले मेंबर आशिल्ले ते 7 versus 0 हें पास जालें आतां दुसरें आयको येयलां की तेणी रिजायनूय घातलें तरी हें इलेक्शन जावपाक पडलें कित्याक तेणी नोटीस काडले उपरांत रिजायन जाला सो इन बोथ द केसीस द सरपंच एंड द डेप्युटी सरपंच इज वोटेड आउट एंड नाव आय एक्सपेक्ट द न्यू बॉडी टुगेदर वी शूड डिलिव्हर आनी जाता ते बेगीन इलेक्शन जावन जी लोकांची पेंडींग कामां आसा जायतीं कामां आसा इनकम पडलेले आसा सरपंच ना जावन आनी सेक्रेटरी ना जावन ती लोकांक आतां ती डिलिव्हरी दिवपाक मेळना आमकां सो जाता तितले बेगीन सरपंचाचें इलेक्शन कॉल करून आमी जाता ते बेगीन सरपंच इलेक्ट करचो आनी डेप्युटी सरपंच इलेक्ट करचो नो कॉन्फिडन्स आमी 30th घायल्लें एज इन तुळसीन सगळें सांगलां पत्त्यान रिपीट करपाक चड कांय नाका 30th घायल्लें तें प्रूव जालें डेट बेगीन म्हणल्यार बेगीन प्रूव जातालें आसलें कळ्ळां नियरली एक फॉर्मेलिटी कळ्ळां तुका पळोवंक शकता की आमचे बारा आसलो 4 जाण बायलो आनी आमी 2 जाण दादले ओके बायलां आमचे चड फेथ आसलो तेका लागून ती मुखार येयली आनी तेणी सांगलें आमी चल घालया बाराबर रावया आनी नो कॉन्फिडन्स आमी पास केला आयज तें प्रूव केलां ओके सो तें दाखोवन दिता आमचे तेंकां आमचेर विश्वास आसा म्हणून तेका लागून आमी बाराबर रावले आनी हालपाक कोण ना हितून हालपाक गोडे सगळें जाय ट्राय केली पूण कांय जावना आयज नो कॉन्फिडन्सूय प्रूव जालें एक फॉर्मेलिटी आसलो ती फॉर्मेलिटी आमी कंप्लीट केली आनी फुडली आहा ती एक फॉर्मेलिटीज पळय त्या फॉर्मेलिटी बेगीन आमकां डेट मेवची आनी तें बेगीन काबार करचें एक सरपंच एक डेप्युटी आमी मेवचो आनी लोकांक काम सगळीं कंप्लीट करून जावचें म्हणून मागताय थँक्यू The voice for Con.